आणि सगळे माचेर असलेले मानीस आणि सगळे मानीस हो कार्यक्रम किंवा मुवमेंट जो आसा तो कित्याक सुरू जालो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा न्ही इनफ इज इनफ आता सोसूं नजो तुमकां सोसूंक येता जे कितें चल्लां मागीर तें पळयतकीर तुमकां सोंसपाक जाता त्याच्या विरोधात हो मुवमेंट जो आसा तो चालू जाल्लो आसा सर अलाहाबाद हायकोर्टाचे चीफ जस्टिस मध्ये रिटायर जाले आणि एक दीस असो घडलो की हरमलान मशाल मिरवणूक जाली तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आयकलां तुमी मशाल मिरवणूक जाली मशाल मिरवणूक कित्याक तर लँड कन्वर्शन आनी लँड फिलिंग आनी हिल कटिंग हेच्या विरोधात ते गांवचे लोक एकठांय आयले आणि एकठांय येतकीर कितें ताकद तयार जाता पळय ती त्या गांवच्या लोकांनी दाखयली तो व्हिडिओ सरान पळयलो आणि तो व्हिडिओ पळयतकीर सराक अशें दिसलें की इनफ आता जे कितें जाता तें दॅट इज इनफ पण जेन्ना गोंयकारांक विचारलें तेन्ना गोंयकारांनी सांगलें इनफ इज इनफ आनी आनी सोसूंक जायना आमच्यांनी आनी तसो करून सराच्या माध्यमांतल्यान एक इनफ इज इनफ मुवमेंट सुरू जाल्लो आसा आज म्हाका त्या मुवमेंटाचें इंट्रोडक्शन दिवपाक लागून म्हाका काम दिल्लें आसा थोडक्यात इंट्रोडक्शन करता प्रत्येकाक 3 मिनिटांच्या भितर उलोवपाक ना अशें विराजन सांगला की टायम आउट सगळ्यांनी उलोवपाक जाय 3 मिनिटां भितर सगळें कवर करूंक जाय प्रत्येकाची भाशा जशें तुमकां पयलीं सांगलें की मशाल मिरवणूक जाली सरान तो व्हिडिओ पळयलो त्याच्या नंतर सरान गोंयकारांक कॉल दिलो आणि पणजेन एक मोठी सभा जाली आणि त्या सभेंतल्यान एक असो मुवमेंट स्टार्ट जालो की गोंयभरान जे कितें चल्लां आज त्याच्या विरोधात एक मुवमेंट स्टार्ट जालो म्हणजे गोंयांत कितें चल्लां हेजो लिस्ट काडपाक दिलें हांवें सहज आतां बसलेताना लिस्ट काडली तुमी मान्य करता काय म्हाका सांगात फक्त गोंयांत लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन सारकी आसा पळयता त्या दिसाक आमकां खुनाचो रिपोर्ट मेळटा पळयता त्या दिसाक आमकां रेपाचो रिपोर्ट मेळटा कोणाक तरी एसॉल्ट केल्ल्याचो रिपोर्ट मेळटा आनी हे सगळे जेजो विरोध करतात एक्टिविस्ट जे आसता पळय त्या एक्टिविस्टांक पोलिसांन समोर मारलो वता हेचो निषेध करपाचो जो आसा पळय तेका लागून मुवमेंट जो आसा पळय तो सुरू जाल्लो आसा सगळ्या गोंयकारांचें एकवट ह्या मुवमेंटाच्या आमकां दिसूंक जाय जेन्ना मुवमेंट सुरू जालो तेच्या बरोबर सगळ्या वाठारांनी 39A च्या नावाचो एक राक्षस आमी पळयलो कितलेशे लाख स्क्वेअर मीटर जमीन ही कन्वर्ट जाली आणि कन्वर्शनाच्या प्रोसिजराचेर आसा जेन्ना असो विचार केलो तेन्ना आमी दोळ्या समोर जर चित्र हाडलें जाल्यार गोंय खड्डे जातले आमी पणजे म्हाजें ऑफिस पणजे माझ्या ऑफिसांतल्यान जेन्ना समोर हांव पळयता रेस मागो जेन्ना पळयता रेस मागोचो अख्खो डोंगर खड्डो करून उडयला ह्या प्रकारचे डेव्हलपमेंट गोंयकारांक जाय की नाका हो विचार करपाक लागून अश्यो सभा गांवांत तालुका तालुक्यांनी करपाचें ठरयलां आनी अशाच संख्येन अशाच जोमान लोक जमतात आनी ह्या मुवमेंटाक सपोर्ट दितात आज गोंयांत लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन काबार जाल्लें आसा मुख्यमंत्र्याच्या हातांत लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन ना ते सगळ्यांक खबर आसा ज्या हाजेर गोंय चलतालें मायनिंग आनी टुरिझम ते मायनिंग तर केन्नाच काबार जालें टुरिझम काबार जावपाक लागला आनी आतां लेटेस्ट जर आमी पळयलो सिलिंडराचो विशय जर ते पळयलो जाल्यार बारीक बारीक हॉटेलां जी आसा पळय ती बंद पडपाच्या वाटेर आसा सो एकूण टुरिझम जो आसा पळय जर पळयलो जाल्यार कॅसिनो इज इक्वल टू टुरिझम अशें गोंयचें चित्र करून दवरला कॅसिनो इज इक्वल टू टुरिझम जो म्हणटा पळय तो चीप टुरिस्ट गोंयांत येतात तसलो टुरिस्ट जो आसा पळय तो आमकां खरें म्हणल्यार गरज ना चार्टर फ्लायट जो गोंयांत येतालो चार्टरांतल्यान ते 20% घट जालो तेंचो असो एक रिपोर्ट हो सरकाराचो आसा हे कित्याक जाता कारण गोंयांत कोल हब करपाचो प्रयत्न हे सरकार करता सो कोल हब करतलो जाल्यार टुरिझम मारा मायनिंग मारा इंडस्ट्रीज वाडया ईज ऑफ डुईंग बिझनेस म्हणून सरकारान सांगलें तो एक फास्ट फटींगपणा देर इज नथिंग इजी टू डू अ बिझनेस इन गोवा आज जर गोंयांत कोणी सेटअप करतलो बारीक मनीस धंदो जाल्यार तेका इतल्यो अडचणी आसता की तो बिझनेस जावंक शकना आनी तेका लागून गोंयकार तो दुश्मन जावंक लागला गोंयकारांची तेका लागून इनफ इज इनफ मुवमेंट जो आसा पळय तो गरजेचो आसा इकॉनॉमिक क्रायसिस आमी पळयला आज इंडस्ट्री जर पळयल्यो वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जर पळयलें जाल्यार एका वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जर विचार केलो जाल्यार थंय फक्त आनी फक्त ओरिसाचे लोक जर म्हटले मायग्रंट लोक म्हटले जाल्यार 3,500 ओरिसाचे लोक आसा त्याच्यानंतर यूपी असतले बिहार असतले वेस्ट बेंगॉल
गोंयकार गोंय म्हणजे गोंयकारांची कितली घुसमट ही गोंयांत जाता हेच्या वयल्यान चिंतपाक मेळटा आमकां. इतले सगळे इश्यूज जेन्ना आसात तेन्ना एक मेजर इश्यू जेन्ना गोंयांत फोंडेकारांनी खास करून लक्षांत दवरूंक जाय तो म्हटल्यार म्हादयचो विशय. म्हादयचें उदक जे डायवर्ट करता पळय ताचेर खंय ना खंय आमी आंदोलन चलयलें, तेजेर खंय ना खंय मुवमेंट बरो जालो आनी आज आमी अशें पळयतात की सरकार खंय ना खंय नमते घेतात त्या मुवमेंटाक लागून. हो पिपल्स मुवमेंट जो आसा पिपल मुवमेंट इम्पॉर्टंट आसता. सरकार मोले काबार करून उठला, म्हादय सोंपोवन उठल्या, आमचे सगळे जंगल पेडां सगळी काबार करून उठल्या आनी हे जर पळयलें जाल्यार फुडल्या 10 वर्सांत जर पळयले जाल्यार गोंय काबार जावपाच्या वाटेर आसा. आनी इट इज द रायट टायम आतां आमकां अशें दिसता की हो मुवमेंट फुडें व्हरपाक जाय. आतां हे सगळे मुवमेंटाचो जो केंद्रबिंदू जो आसा हेच्या मुवमेंटाचो इनफ इज इनफ तो केंद्रबिंदू म्हटल्यार 39A. सगळ्यांक 39A खबर आसा कशा प्रकारे जमीन कन्वर्शन जाता सगळ्यांक खबर आसा आनी तेच्या विरोधान हें आंदोलन आसा. सगळ्या गोंयकारांक एकठांय येवपाची गरज आसा. फोंड्या वाठारांत 4 मतदारसंघ आसा. 4य मतदारसंघात लँड कन्वर्शनाची मोठी केसीस आसा. 4य मतदारसंघातले लोक हांगा आसा, त्यांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, ते रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा 3 मिनटां उलयतले. तांच्यांनी इश्यू कसो हँडल केलो वता, त्यांच्या गांवांत कितें इश्यू आसा तो तुमच्या समोर मांडलो वतलो. त्याच्या नंतर सर जे आसा ते एकूण चार्टर मुवमेंट जो आसा तो एकूण मुवमेंटा बद्दल उलयतले आनी कार्यक्रमाची समाप्ती जातली. पूण कार्यक्रमाची समाप्ती हांगा न करता कार्यक्रमाची समाप्ती आमकां आमच्या तकलेन दवरून करूंक जाय की ही कार्यक्रम समाप्त जातलो जेन्ना 39A स्क्रॅप जातलो. जेन्ना गोंयच्यान कॅसिनो भायर वतले तेन्ना हे आंदोलन काबार जातले. सरकार येत रावतली, सरकार वचत रावतली, पूण सरकार खंयचे येता तें आमकां पडलेलें ना. आमकां इम्पॉर्टंट आसा 39A स्क्रॅप जावप, आमच्यो जमनी आमच्या गोंयकारां कडेन उरप, कॅसिनो गोंयचे भायर वचप. हे आमचो मुवमेंट जो आसा तो मुवमेंट तेन्नाच सोंपतलो जेन्ना हे सगळ्यो मागणी मान्य जातल्यो. हांव फुडली सुत्रां जी आसा ती विराज सप्रेकर सोंपयता. धन्यवाद. थँक्यू.